हॅलो फ्रेंड्स आणि आमगे गोंयकारा आज आमी आनी एक रेसिपी करूया ही हे नाव चिकन क्रीमी पोटेटो बेक ओके सो तें करूंक आमकां चिकन जाय म्हणून चिकन जाय बोनलेस चिकन जाय पडटलें आनी आमकां हें चिकन आमकां कातरूंक पडटलें बारीक बारीक हे भशेन आमी आतां कातुया दाखयता तुका सो हें चिकन आहा तें आमकां आतां बारीक करूंक पडटलें हे भशेन बारीक स्लायसेस कर ते भशेन करूंक जाय आमकां ओके तेजी स्कीन आहा स्कीन तुज्यान तुका जाय जाल्यार तुजें स्कीन खावपा जाता नाजाल्यार स्कीन तुजें नाक जाल्यार बावडूय ओके सो हे भशेन आमकां हे बारीक बारीक स्लायसेस कर लांबेले चिकनाचे तुका जाय तशें बारीकूय करूं जाता पूण बारीक केल्यार तें सारकें चड बारीक जातलें चिकन ओके सो हे भशेन करया आमी भशेन लांब आतां ओके सो हें आतां ऑलरेडी कातून दवरलां चिकन तेज उपरांत आमकां मशरूम जाय म्हणटो आमकां ही दोन तांतीं हाय 2 एग्स हाय 2 ऑनियन हाय 2 पियाव हाय बटाटे हाय 4 आमकां बटर जाय आमकां डबल क्रीम जाय आमकां मिरयांचो पेपर पावडर सॉल्ट आनी आमकां ग्रेटेड चीज जाय आमकां तुका जाय ते भाशेन तुज्या यूज जाय ते भाशेन चीज उजा करपा जाता ओके सो हें आतां चिकन ऑलरेडी रेडी जालो आहा आमी आतां ओवन गरम करूया ओके हांव आतां ओवनाक घालपाक आमकां ती कंटेनर ट्रे जाय सो ती रेडी करूया सगळें पातळ स्लायस मार हे भाशेन सो हे भाशेन पातळ स्लायस मार चड दाट मारनाका ओके हे भाशेन पातळ स्लायस मार तयार करूया हांव आतां हे पियावाचे राउंड स्लायस रिंग्स एश कोता ओके सो हे भाशेन आमकां राउंड रिंग्स जाय ओके आमी आतां हे पोटेट्याची आमी आतां अशें करून बारीक कापावन स्लायस मारया ओके सो हे भाशेन सो चड पातळ आहा तितू भरती ओके अशें करून सगळे बटर करून तयार दवरया आतां बटर हांवें मेल्ट केला तितून हांव आतां हीं दोन तांतीं घालता ओके आनी हांव तितून पेपर पावडर घालता आनी आतां हें बरे भाशेन आतां मारया ओ मिक्स करया हें बरें अशें मिक्स केल्या पुरो ओके हें ओवन ट्रे मातशें तें ग्रीसिंग कोता ओके सो अशें करून ब्रश लाय नाजाल्यार तुका कितें आहा ते भाशेन लाय अशें बसून ग्रीस केल्या पुरो कित्याक बटाट्यांक मांडय म्हणटा तेन्ना थिंग लागतलें सकल ओके आतां हे बटाटे कापया आमी आतां मांडया ओके आतां ही बटाटे लेयर केला हांवें आतां आनी आतां तितून चिकन घालतें चिकन जाय ते भाशेन मांड ओके सो चिकन बरें मांडया हांव आतां तें सॉल्ट स्प्रिंकल करता कित्याक हांवें बटाटे आनी चिकन हांवें मिक्स केलें ना आत घालता तशेंच पेपर पावडरूय घालता आनी आतां ही मशरूम घालता सो आतां मशरूम घाल म्हणटी हांव आतां चीज स्प्रिंकल करता थोडीशी क्रीम घालता बटर एक मिक्स केला थोडासा येदसो घालया सो हांव आतां हो ऑनियन घालता ओके हांव आतां पोटेटो लेयर हांव हांगा रिपीट करता ओके हें पोतून हांगा सगळें रिपीट करूंक पडटलें आनी हांव आतां हें तांतयांचें बटर हांव आतां तो बटर केलो तो घालता तूं कितू जाय ते भाशेन लेयर करूं अशें करून कांय ना तें आनी हांव फायनली हें घालता ही क्रीम आनी आतां निमाणो चीज अशें करून पुरो आख्या सगळ्याक मेळोया ओके
अभी आतां मुगे लेयर जालें आतां आमी आतां ओवनाक घालया आतां आतां हांव तें कूक जालां हांवें चोयलें तें 2 फाटी आनी हांव आतां काडटां ओवनाचो काडटां ओके आतां ही आमगेली जाली क्रिमी मशरूम चिकन पोटेटो बेक सो हांव समजोतां तुमी हे भाशेन कोण हातली मू ही तुमकां हूंय युट्यूबाचेर हूंय मेळपाना ओके सो तुमी हे भाशेन तुमी कोण हातली मू हांव समजोतां आनी तुमकां सायड डीश जाय जाल्यार तुमकां गार्लीक ब्रेड तुमच्यान खावपा जाता सायड डीश सो आमी लंच कोताय ओके सो हे भाशेन तुमी कोण हातली मू चड आनी चड देव बरें करूं